दिव्यवाणी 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 भाग्यवन कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाळा सोम्या, आयचो हो अमोलीक दीस आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका काळसांतावन अर्गां दिता. ह्या दिसाचेर तुजी वर्ती आशिर्वादां तुवें भरलाय आसता. हो वर्तो दीस तुज्या महिमे खातीर अर्थभरीत थरान वापरूंक तूं आमकां करपा दी. आयच्या दिसाच्या आमच्या सर्व कामाचेर तुजें मोलादीक बेसांव घाल. आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तुज्या भद्र आश्रया खाल राखोन व्हर. सर्व अवघडांतली आनी हेर अनाहुतांतली आमकां शाबितायेन राख. तुवें आमकां फावो केल्लो हो बेसांवाचो दीस आमच्या बऱ्या करण्यांनी हेरांक एक आशिर्वाद जावं. आमच्या घरांत, शेजारा आनी आमच्या गांवांत आमचे देखी वरवीं तुजो वर्तो मोग वांटूंक आमकां आदार दी. तुज्या मोगाचें राज सर्वान प्रसार जावं दी. तुज्या कणवळायेची जर सर्वांच्या काळजांक उर्बेन भरून दी. तुजी अमोलीक काकूळत संवसाराच्या मुल्या मुल्यान वाळोवन दी आनी सगळो संवसार तुज्या काकुळतीच्या दैवीक आशिर्वादांनी परसळोवन दी म्हूण आमी मागतांव. हे मागणें आमी करतांव तुज्या एकल्याच पुता सोम्या जेजूचे नांवी आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकोवया. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 9 वाक्य 7-9 पर्यंत. अशें आसता घडिल्ल्या सरसंगतीची खबर हेरोद उपारायाच्या कानांत पडली. तेदवां ताका ताचे विशयांत कितें चिंतचें म्हणून कळ्ळें ना. कारण थोडे जण जुवांक जिवंत उठयला म्हणटाले, हेर थोडे एलिया दिश्टी पडला आनी थोडे पुर्विल्ल्या प्रवाद्यां मदलो एकलो जिवंत जाला म्हणटाले. पूण हेरोद म्हणालो, जुवांचे शीस हांवेंच कापयल्लें, तर हो कोण जायत? हाचे विशयांत कितें सक्कड हांव आयकतां? देखून जेजूक खुद्द पळोवंक तो आशेतालो. देवाचें उतार हें. मनीस एक आत्मीक जिवी. कूड शारिरीक गरजांक लालेता तर देवान रचल्लो आत्मो देवाकच लालेता. हेरोद राय जेजूक पळोवंक सोदता. जेजू जायती असर्यां करन, शिकोण दिवन, सर्गींचें घूट उगडापे करन, न्यायनीत उखल धरन समाजींत लोकां मदें फामाद जाल्लो तरी तो हेरोदीच्या दिश्टीक मेळ्ळो ना. जायतो लोक जेजूची जिणी आनी असर्यां पळोवन जेजूच पुनर्जिवीत जाल्लो जुवां बावतिस्त म्हणाले. हें आयकल्ल्या हेरोदीक त्या फामाद व्यक्तीक पळय जाय म्हूण आशा लागली. मनीस जाल्ल्या हर एकल्या थंय एक तान आसा, एक लालेवणी आसा. आपलो आरंभ आनी शेवट जाल्ल्या देवाक तान येता. देवानच येवजिल्लो अत्रेग हो. प्रवादी आमोसा मुखांत्र देव अशें सांगता, येतले ते दीस, त्या दिसांनी हांव देशाचेर दुकोळ धाडटलो. लोक बुकेतलो पूण जेवणा खाणाक न्हय. लोक तानेतलो पूण उदकाक न्हय. बगर सर्वेस्पराचें उतर आयकोंक. जिणयेचें व्यर्थपण ग्रेस्त आनी दुडवादीक जाकेवाक कांतोवंक लागलें. तें व्यर्थपण जेजूक पळोवच्या आशेक बळ दिता. ह्या व्यर्थ संवसारांत एक बरें देवाक मानवनचें जिवीत जियोंक देवच आमकां आदार. हेरोद राय खुद्द जेजूक पळोवंक आशेलो. आत्मीकतानेन वा बुकेन न्हय. बगार ताचो गुन्यांव ताका दसतलो, ताचें अंतस्करण ताका कांतयतलें.
ताणें अधिकाराच्या गर्वान बरोवन सत आनी नीत परगट केल्ल्या प्रवादी स्नानीक जुआंवची खून केल्ली आनी आतां ताच्याकी व्हरतो प्रवादी जेजू उब जाल्लो पळोवन हेरोद राय भियेलो. जेजून केल्ली सर्व वर्तीं कामां पळोवन संतोश पावच्या बदलाक तो आकांतान भरता आनी विचारता, हो कोण जायत? आमचो हर एक बरो निर्धार केल्लें बरेंपण आमकां संतोश आनी समाधान दिता. तशेंच आमचो हर एक वायट निर्धार आदारिल्लें खोटेपण आमकांच गुन्यांवकार करता. हो गुन्यांव आमकां भितरल्या भितर दोसता. भायल्यान आमी समाधानान जियेतांव जावंक पुरो, पूण भितरल्या भितर आमचे थंय ना शांती, ना समाधान, ना संतोष. देखून सदांच सतान जियेवया, नितीन चलया. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता, तुज्या ती मोगाच्या पुताची. आमच्या सौम्या आनी सडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कुडानी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासो. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकुळट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मारा काकुळट आमची कर.
ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मारा काकोळ तामची कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मारा काकोळ तामची कर. कीर्तन 6. सरस्परा, तुज्या रागान म्हाका क्यास्त लायनाका, तुज्या क्रोधान म्हाका शिक्षा दिनाका. म्हजी दया कर सरस्परा, कित्याक म्हजें बोळ विरोन गेलां. म्हाका भलायकी दी सरस्परा, कित्याक म्हजीं हाडां सिरसिरतात. म्हजो जिवी सगळोसो सिरसिरता, पूण तूं सरस्परा केदोळ पर्यान. परतून ये सरस्परा, म्हजो जीव निवार. तुज्या मोगाक लागून म्हाका वाटय, कित्याक मरणांत कोणूच तुजो उगडास करिना. पाताळांत कोण तुजी स्तुती करूंक सकत. हास्कार सुस्कार सोडून हांव तोकोन गेलां. रातीच्यो राती रडोवन हांव म्हजें उशें भिजयतां. दुखांनी म्हजी खाट उपयोंक लायतां. कंतीन म्हजे दोळे पुरोन गेल्यात. म्हज्या दुस्माना वरवीं म्हजी दिश्ट मंद जाल्या. तुमी सर्व दुराचारानो म्हजे तावन पयस सरा, कित्याक म्हजें रुदान सरस्परान आयकलां. म्हजे विनतेक सरस्परान खाण दिला. सरस्पर म्हजें मागणें मानून घेतलो. सर्व म्हजे दुस्मान तरतरून लजेंत पडो. अचानक लजेंत पडोन ते फळाफळ घेवं. बाळोक जेजूक विशेष मागणें. बाळोक जेजू, जिव्या देवाच्या पुता आनी आंकवार मायेच्या पुता, तुज्या पापकथनांतल्या मनशापणा वरवीं आमी तुजे सारकी बिरमोतीन, दयाळायेन, ल्हानविकायेन, मोवाळायेन आनी सोंसणिकायेन भरलेली देवाची भुरगीं जावन जियोंक आमकां तुजी बळादीक कृपा दी म्हूण आमी मागतां. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीस म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीस म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तुमचें तें बापाचें उतर. तूं मनीस जालोय आनी तुज्या उतराच्या सक्तेन सगळी सृश्टी तूं सांबाळताय. सर पदवेदारा जेजू, आमची पातकां बोगशी, आमची पिडा शिडा निवार, आमची विघ्नां अनवारां पयस कर. देंवसाराच्या कुतंत्रां थावन आमकां राख. तुज्या मोगाच्या उबेन आमकां सांबाळून सर्गींच्या सुखाक आमकां व्हरून पावय म्हूण आमी मागतां. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीस म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीस म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तुज्या महिमेवंत नांवा शिवाय आमकां बचावी दिवंक शकचें हेर नांव ना. मोगाळा जेजू, तुजें नांव आमच्या काळजाचो संतोश जावं. तुज्या नांवाक सर्गी, संवसारी आनी पाताळी हर एक दिंबी बागवो आनी हर एक जीब तुका होगळाप दिव म्हूण आमी मागतां. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीस म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीस म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तुज्या अजापाच्या रुपण्या हुजीर खालतेपणी सरपडोन आमी मागतां. तुजे काकुळतीचे दोळे आमचेर परतून तुजी मोवाळायेची दिश्ट आमचेर तूं घाल. आमचो अस्कत आनी उणो बोवार्थ तूं चडय आनी घट कर. तुका खंयचीय संगत असाध्य न्हय देखून तुजे कुशे प्रमाणे
आमी ह्या नोवेना वेळी मागचे हे उपकार आमकां जोड दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीस म्हजे तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीस म्हजे तुज्या काळजा सारकें. मोगाळा जेजू, तुवें म्हाका आनी एक दीस आनी म्हज्या जिवनांत आनी एक सडीत अवधी दिल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. सोम्या, तूं सदांच म्हजे थंय हजर आसल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. तूं म्हाका केदींच सांडिसो नाय म्हूण तुवें म्हाका बसयलाय. म्हजें नांव तुज्या हाताच्या ताळवेर तुवें कांतयलाय. सोम्या, तुजीं उतरां जावन आसात. हांव तुका केदींच सांडिसो ना. एक आवय तिच्या बाळशाक विसरात, एक स्त्री तिचे कुशीचें फळ विसरात, पूण हांव तुका विसरोंचो ना. सोम्या, हो दीस आरंभ करतासतना कालवारीच्या पवित्र सॅक्रिफिसा सोवें आनी अख्ख्या संवसारार भेटोवच्या सर्व मिसा सोवें भाग्यवंत ओंकार मोरये आनी सर्व संता भक्तां सोवें हांव म्हाकाच तुका भेटयतां. हांव तुजेर आनी म्हज्या सेस सांबाराचेर सुकोवन गेल्ल्या सुखी अपराध्या खातीर तुजे लागचें बक्षाने मागतां. म्हजे समयेच्या पातकांतले म्हणजे राग, विरोधपण, नासोसणीकाय, गर्व आनी निर्लक्षा हांतले म्हाका तो निवार. तुजे निती प्रमाणे न्हय, पूण तुजे दयळ काकुळतीन म्हजी जडती कर हे सोम्या. हांव एक पातकी जावन आसा, पूण तूं हे जेजू पातक्यांक साल्वार करूंक आनी सुकोवन गेल्ल्या शेळयांक पाटी हाडूंक आयलाय. 9 शेळयांक सोडून सुकोवन गेल्ल्या एका शेळयेक पाटी हाडच्यांत तूं संतोश पावलोय. सोम्या, म्हाका मागणें करूंक जायना. दिसा मदें म्हाका मागणें करूंक जावचें ना. तुजे समोर जियोंक म्हाका विसर पडूंक पुरो. पूण सोम्या, तुका एका घडये पर्यंत विसरनाशें म्हाका दया कर. तुज्या सांगाता समकोंक, तुजे कडेन उलोवंक आनी तुजे थंय एकवटून वावरूंक म्हाका फावो कर. हांवें म्हाका जाय जाल्ल्या समेस्ता पासत, म्हज्या मागण्याची गरज आसल्या पासत, म्हजे कडेन मागोवंक सांगल्ल्या पासत, म्हज्या सैऱ्या धैर्यां पासत, इश्टा मंत्रा पासत आनी म्हज्या दुस्माना पासोती हांव मागतां. सोम्या, हांव अस्कत, पूण तूं बळवंत जावन आसाय. हांवें केदींच वायट करिनाशें म्हाका राखोन व्हर. तुवें मोग केल्ले प्रकार हांवें मोग करूंक म्हाका शिकय. सोम्या, हें सुलभ न्हय तरी तुजे कुशे प्रमाणे तें जावं. आमेन. ह्या मागण्यांत सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भयणी भावा खातीर आमी प्रत्येक थरान आतां सांगाता मागया. बाळोक जेजूची धाराळ आशिर्वादा तांच्या कुटुंबाचेर आमी आतां आशेवया. सर्वेस्पर देव तांच्या कुटुंबांत शांती, समाधान, समृद्धी सदांनीत फावो करून दी म्हूण एका काळसान आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितां, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नामान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. जिणयेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायानांनी. जिणयेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायानांनी. एक सोरो हांव न्हय, सोमी आसा मोजे थंय, ताचे संगी आसतना
उपगण म्हाका भोगाना एकसोरो हांव न्हय सोमी आसा मोजे थंय ताचे संगी आसतना उपगण म्हाका भोगाना जिणयेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायनांनी सोम्याचो उजवो हात म्हजेर आसा दीस रात ताच्या हातांत आसतना कसली भिरांत म्हाका ना सोम्याचो उजवो हात म्हजेर आसा दीस रात ताच्या हातांत आसतना कसली भिरांत म्हाका ना जिणयेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायनांनी जिणयेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायनांनी मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशिर्वाद देव आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. दिव्यवाणी